बच्चा बाओ बहनो तुमका समेत तक कर मेरे तिया सकंचना भी मोगा सो प्रणाम कर मेल प्रेरण देवाचा उत्तराक उत्तराचा नियाड़ाक स्वागत आज अप्रैल अच्छी 20 1 तारीख पास कंचा अष्टावंतलो ब्रेस्तार इगर्ज मत आज संत एंसेल्म धर्माध्यक्ष दोतोर तशेंस हचें स्मरण आमी करता एक नवार्दीक इगर्ज मते सो संत तो जावन आसा मगाच्या भावा आनी भयणीनो देवाचे उतार आयकुंचे खातीर आमकां समय तयार करया आनी त्रिय देवाक मान करया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतले वासा अध्याय 3:7-20 Acts of the Apostles, chapter 3, verse 11 to 26. बरो जाल्लो थोंटो पेद्रोची आनी जुवांची पाठ सोडिना जालो तितल्यार लोक सकडवीस मीस जावन सल्मोनच्या मंटपांत धावन येवंक सुरू जालो तें पळोवन पेद्रोलो लोकां लागीं म्हणूंक लागलो इज्रायलाच्या मनशान तुमी हाचे विशीं कित्याक अजाप जातात वा कित्याक तुमी आमचेर दोळो लावन विश्वासात आमी आमच्या काशपदवेन वा भक्तीपणान ह्या मनशाक चलोवंक केलां काय अब्रहमाच्या इजाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान आमच्या पुर्वजांच्या देवान जेजूक आपल्या सेवकाक महिमेवंत केलो तुमी ताका पराधीन केलो आनी पिलाता होजीर ताका तुमी नाकारलो पिलातान ताका सोडसो म्हूण निश्चीत केल्ल्या वेळार भग्यवंत आनी नितिवंत जावन आसल्या ताका तुमी नाकारलो एक खुणीगार तुमकां सोण दिवचे म्हूण तुमी मागलें आनी जिविताच्या कर्ताक तुमी जिवीशी मारलो तरी देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो हाका आमी साक्ष ताणें जेजूच्या नांवाचेर बवार्थ दवरले वरवीं तुमी आतां देखतात आनी वळखतात त्या मनशाक बळ मेळ्ळें आनी ताचेर ताणें दवरलेल्या बवार्थान ताका संपूर्ण भलायकी पाटी मेळ्ळी म्हूण तुमी सकड पळयतात तरी भावानो जे तुमी केलां तें तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेणारपणान केलां म्हूण हांव जाणा पूण देवान आपल्या क्रिस्तान कश्ट सोसूंक जाय म्हणून समेस्त प्रावाद्या मुखांतर आदींच सांगून दिलां तें ह्या परी सिद्ध जालें तर तुमी देवा तें फाटीं परता तुमची पातकां पुसून वेचे खातीर जिणी बदला तवळो सर्वेस परतावन तुमकां बुजवन असो काळ येतलो आनी हे दोळेसो तुमचे खातीर नेमलेल्या क्रिस्ताक जेजूक तुमकां तो धाडतलो देवान आपल्या भगवंत प्रावाद्या मरिफात सांगून दिल्ले प्रमाणे सर संती नव्यान रस्सो काळ येस जेजू क्रिस्ताक सरगार आसूंक जाय कित्याक मनशान सांगलां म्हाका ताणें नेमलेले परी आमच्याच भावा मदलो एक प्रावादी सर्वेस्पर देव तुमचे मुखार उपजयतलो तो सांगतलो ते हर एक संगतीक तुमी खाण दिवचे आनी जो कोण त्या प्रावाद्याक आयकना ताका देवाचे परचे मदलो भायर उडयचे खरेंच सामुएल प्रवाचान केल्ले सर प्रावादी ह्या दिसा विशांत पयलेंच परगट उलयल्यात तुमी त्या प्रावादाची भुरगीं आनी देवान तुमकां पुर्वजा लागीं केल्ल्या
सोल्याचे हक्कदार. कित्याक अब्रहमाक ताणें म्हणलें, म्हजे संततेय संवसारांतल्यो सर्व कुळयो आशिर्वाद जडटल्यो. देखून तुमच्या मदल्या हर एकल्याक आपलें खोटेपण सांडून देवा ते परतुवचे खातीर तुमकां आशिर्वाद दिवच्याक आपल्या पुताक मेल्ल्यांतलो उठोवन तुमचे सरशीं पयलो दडला. देवाचें उतर, देवाचे व्हड उपकार. जिवंत क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, फस्कांच्या फेस्ता उपरांतलो आसच्या अष्टव्यांत आमी आसा. आनी ह्या दिसांनी मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, वाचपां जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा विशांत आनी पुनर्जिवंतपणा उपरांत जडलेल्या घडलेल्या घडिता विशांत उल्लेख करतात. आनी जेजू खरोसान पुनर्जिवन जाला म्हणली शिकोवन मात्र न्ही, ताचे संगता द्रश्टांताय आमकां दितात. ताचे भायरी पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूच्या नांवान कितें सर्व करूंक जाता, कसली सकत आनी कसलें बोल मेळटा म्हणून वाचपा आमकां शिकयतात. मोगाच्या भावान भयणीनो, हेंस धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांत आमी आयकलें, कालच्या दिसा घडलें आजाप आनी ताचे उपरांत मुंदरसून आसचें ती घडीत आमकां आज आयकूंक मेळटा. काल आमी आयकल्ले प्रमाणे सुंदर दरवट्या लागीं पेद्रू आनी सुवांव दनपरांच्या वेळार मागण्या गेल्ल्या वेळार थंयसर आसल्ल्या थोंठ्याक ताणें बरें केलें. तो थोंटो तांचे लागीं भीक मागतालो, पूण तांचे लागीं कितेंच नासलें. पूण पेद्रून आनी जुवांव जेजूच्या नांवान ताका सांगलें उठ आनी चल, आनी तक्षण तो उठोवन गेलो. पेद्रून आनी जुवांव जेजूच्या पुनर्जिवनपणा उपरांत भविश्य केल्लें पयलें व्हडलें आजाप हें. आनी आज आमी आयकत हांव ताचे उपरांत कितें घडलें तें. तो कोण तोंटो पेद्रूच्या आनी जुवांच्या फाटल्यान वेतालो, पूण ताणें तांचे फाटल्यान केल्ल्याच्या की चड लोक हांकांच पडनासलो. कित्याक अशें कशें जालें, कित्या वरवीं अशें घडतेंच आसा, हाका कोण कारण, हांचे लागीं कित्याक असली विचित्र सकत आसा. जल्मतावन आसल्या त्या तोंड्याक बरें करीजय जाल्यार हे कांय सामान्य व्यक्ती न्ही, हांचे लागीं कितेंगी एक विशिश्ट पदवी आसा म्हणून लोक दुबावतलो. आनी त्या देखून तांचो दुबाव पयस करचे खातीर तांचेरच दोळे दवरनासलो. पूण होस अवकास पेद्रू घडशिता आनी जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणा विशांत लोकांक अर्थ बरीत शिकोवन दिता. मात्र न्ही जेजू संगी सर्व जाता म्हणून तो समजयता. मगाचे न्हू दोन वाक्यां तुमचे मुखारां परत्यान वाचता. कित्याक पेद्रूचे आपलें ल्हानपण वळखून घेवन देवाचें व्हडपण आपल्या जिवितांत कशें मानून घेतलें तें आमकां तो समजयता. इज्रायलाच्या मनशान तुमी हाचे विशयांत कित्याक आजाब जातात आनी कित्याक तुमी आमचेर दोळो लावनूच आसात. आमी आमचे काशा पदवेन वा भक्तीपणान ह्या मनशाक चलोवंक केलां काय कितें. मगाचे न्हू पेद्रू आपणाच्याच भक्तीपणा विशांत आनी आपणाच्याच पदवे विशांत उलयता आनी तो म्हणटा आमच्यान हें साथ दिना. भविश्या पेद्रू तितलेच भावार्थी
थिंगसर आसले पेद्रो तितलेच शते मोती ती आसले पण तांचे हांवें ते आजाप करूंक जावंक ना. आनी त्या देखून पेद्रो ओपून घेता आपणाचे उणें पोवन म्हज्या बवार्थान वा म्हज्या सत्तेन हे आजाप जाला म्हूण कोणी चिंता जाल्यार तुमी सुखी बोन जावन आसात. तुमची चिंतना तुमचे चिंताप सारखें ना म्हणटा पेद्रो. आनी जर हें घडलां जाल्यार एकाच व्यक्ती वरवीं एकाच कारणा वरवीं आनी तें कारण आनी तो व्यक्ती जावन आसा जेजू क्रिस्त नजरेत असो जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जाल्लो जेजू क्रिस्त. With Christ we are heroes. Without Christ we are zeros. मगाचेनो आज हेंस आमच्या मोतीन आमी दवरूंक जाय. क्रिस्त संगी आमी सगळी करूंक सोदता. कित्याक क्रिस्त जावन आसा देव, क्रिस्त जावन आसा देवाचो पूत. आनी ह्या वखदा मगाच्या भावांनी भयणीनो एक जागृत तुमकां हांव सांगूंक आशेता. क्रिस्तांव जाल्ले आमकां जायती देणी आसात, जायती शाती आसा. बरें करचें, दुसऱ्यांक बोगसूचें बरें म्हूण आमचे लागीं आसा. आमच्या थोड्यांच्या हातांत आजाप हांयें घडता जावंक पुरो हांव ना म्हणू ना. थोड्यांक जेजूची बरी खबर प्रगट करचें थालेंत देवान दिलां जावं पुरो. पूण मगाच्या बाबा भयणीनो आमी ह्या सर्व संगतींनी जर आमगे आमच्यान कितेंय बरेंपण घडता जाल्यार पेद्र बरी आमी जावंक जाय. मगाचेनो जेजू क्रिस्त गरजेचो, जेजूचो संदेश भोव गरजेचो. जायत्या पावटी आमच्या उणेपणा वरवीं कितें घडता म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या की आनी ताच्या संदेशाच्या की चड आमकां महत्व दिजे म्हणून आमी आशेता. वी बिकम मोर इम्पॉर्टंट देन द मॅसेज अँड द मॅसेंजर. धा म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताची आमी खबर व्हरूंक आसा, बरी खबर आमी प्रगट करूंक आसा. पूण ती बरी खबर म्हजी बरी खबर न्ही, हांव जेजू न्ही. हे हरियेकल्या प्रवचनकारान हरियेकल्या कोणी प्रवचन करता जाल्यार वा बरें करता जाल्यार ओपन घेवंक जाय. कोणाच्याच पदवेन शतेन आजाप करूंक जायना. आपणाच्या भक्तीपणान कोणाकय आजाप करूंक जायना. आजाप करूंक जाता काळजां बदलूंक जातात. नवें जिवीत बदलूंक साध्य जाता जाल्यार ते क्रिस्ताच्या कृपे वरवीं मात्र, क्रिस्ता वरवीं मात्र. तर मगाच्या भावान भयणीनो आयच्या दिसा हो नियाळ आमी करताना आमचे स्विशांत आमी चिंतया. क्रिस्ताची वळख प्रगट करूं, क्रिस्ताक दुसऱ्यान दिवंक आमकां आपयलां तर मोगान त्या पोळे स्विकार करया. आनी क्रिस्ताक आमी प्रगट करया धैर्यान भिय नासतना. जेजू क्रिस्त जावन आसा म्हजो सोमी, तो जिवन सला म्हणून संसाराक प्रगट करचें. बोड शाती थांक जेजू क्रिस्त आमकां हरियेकल्या की दिवन दी म्हूण आज आमी मागया. भवन आनी भणिनो आयचें किर्तन देवाच्या उदारपणा विशीं उलयता. कसले देवाचे उदारपण हे? देवान मनशाकुळाचेर विशेष मोग दाखयला. कसलो मोग? कीर्तनकार म्हणटा, देव दुता उपरांत दुसरें स्थान तुवें ताका दिलाय. कोणाक? मनशा. व्हड महिमेन आनी वैभवान तुवें ताका नेटयलाय. तुज्या हातांच्या रस्नाचेर ताका अधिकारी नेमलाय. आनी रसलेलो संसार ताच्या पांयांतळा दवरलाय. पळया
मनुष्यन के देवान तचा रस्नेत श्रेष्ठ जाऊनो विंसला अनि कशे नेमलामनो हंगसर संगला तर देवाच्या या उदारपणातही संतोष पावनो आणि जे की ताने स्थान मान दिला ते आम्ही आमच्या बोऱ्या करण्यानी राखून वरच्याक आधार मागोनो हे कीर्तन आता आम्ही माग्या. श्लोक सिर्वेस्परा आमच्या देवा कितले वरते नाव ते तुझे अख्य प्रतिमेचेर. सिर्वेस्परा आमच्या देवा कितले वरते नाव तें तुझे अख्य प्रतिमेचेर. सर्वेस्परा आमच्या देवा कितले वरते नाव तें तुझे अख्य प्रतिमेचेर. मोनीस कोण तुवें तसो उगडास करच्याक. विनाशी मोनीस कितें तुवें ताची पर्वा करच्याक. सर्वेस्परा आमच्या देवा कितले वरते नाव तें तुजे अख्य प्रतिमेचेर. तरी देवदूता उपरांत दुसरें स्थान तुवें ताका दिलाय. व्हड महिमेन आनी वैभवान तुवें ताका नेटयलाय. तुज्या हातांच्या रसनाचेर ताका अधिकारी नेमलाय आनी रसलेलो संवसार ताच्या पांयांतळा दवरलाय. सर्वेस्परा आमच्या देवा कितलें वरतें नांव तें तुजें आख्या प्रतिमेचेर. गोरूं वासरां आनी रानवट सावजां अंतराळाची सुकणी आनी उदकांतली मासली सागोराच्या गुंडायेंत हेणें तेणें धांवतात त्यो जिवी लेगून सगळ्यांच ताच्या आदीन तुवें केलाय. सर्वेस्परा आमच्या देवा कितले वरते नांव तें तुजे आख्य प्रतिमेचेर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. बाळोक जेजूचें नोवेन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता राव सो म्हजो संतोस म्हणटा सोमी. जेसू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण कर्ण दैवीक वैज म्हळें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया ये बागेवन जेसू पाळका तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यां बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यां बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यां बक्षितांव तशें
आमची पातकां भगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुर्पेन भरल्ले सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवा सो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवा सो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवा सो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवा सो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवा सो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवा सो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवा सो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवा सो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवा सो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवा सो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवा सो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवा सो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसावंक घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसावंक घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसावंक घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळसांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजें इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कुर्पा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुचाक सदां सर्वता. आमेन. अर्गा मागणे. ये भोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गा पेटोवंक आमी आयल्यांव. तुज्यो काकुळती आमी वर्णी दिल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रसनार आनी सांबाळणार. आमची सगळीं पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनांतली दैवीक मसत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवासो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद देव. सो बापा आनी पवित्रत्मे सोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित आत्म्याचे नावे. आमेन. भोमकाच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन फ्रणित डिसूजा हंगलूर उडपितावनो, निखिल मचादो पेर्नाल उडपितावनो,
सेलेस्टिन पिंटो मीरा रोड मुंबई टाउन फादर नेल्सन कर्डोजा कर्मेलित सिस्टर मेरी कर्मेलित सैंड्रा फर्नांडिस पणजी गोयंताव जन्म दिवस संभ्रमचा तुमका हैप्पी बर्थडे म्हणता देवाचे आशीर्वाद तुमचेर हांव मागता संगतच सिल्वेस्टर डिसोजा आणि प्रविता मोंतेरो मुडिपु मंगलुरतावन विन्सेंट आणि ग्रेसी मारिया डिसोजा बेंदूर मंगलुरतावन डॅरल आणि लवीना डिसोजा मीरा रोड मुंबई तावन काजरसो दी संभ्रमतात शबास की तुमका तुमचे कुटुंबा जीवित नंदन जाऊं दे म्हणून आमचे मागणे त्या संगता देवदीन लियो डिकुन्ना वामत पदाव मंगलूर तावन आणि जोसिमुत युजिन डिसिल्वा मत्तिकेरे बेंगलुरु हाच्या कुटुंबान देवदीन जिल्ह्या सरकम्या पसोतो आम्ही सस्निक विषय मागिया तुमक समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता पले परत मेळया मोगसो.